like, subscribe and get notified. As part of the ongoing underground electricity cable work from Tilamol to Colamba, a trench has been dug on both sides of a narrow bridge, cutting off half of the road at Pimplamal, Shirvoi. The dug-up holes and trenches are left open, with no proper barricades or warning signs. The area has no street lights, making it nearly invisible at night. Dry branches and sticks have been placed as a makeshift warning, which is inadequate and unprofessional. हांव आसा पिंपलामळ शिरवय शेळडे भागांत आनी तुमी पळोवंक शकतात हे पळयात 33 kV केबल जे अंडरग्राउंड केबलाचे काम जाल्ले ते काम खंय तरी करून पायपां घालून अर्दे भाग जो आसा हो पुरयल्लो आसा पूण जी पळोवंक शकता ही जी पूल आसा हांगा बारीकसो पूल आसा नॅरो रोड आसा आनी वरोसो तिळामळ टू रिवणा वयता आनी हे पुलार दोन्ही सायडीच्यान खोणकूल मारून दवरले ही पायपलायन घालपा खातीर आतां पळोवंक शकतात अर्दो रस्तो खणलेलो आसा आनी ते खोणकूल तशेंच दवरलेलें आसा आतां हांगा पावस पडटा आनी हो पळयात हो व्हळ व्हांवता हे व्हळाचे पावस पडले म्हणटकीर उदक खंय तरी वयर येता आनी रस्तोय बी बुडटा गेल्या त्या वर्साक हो फूल जो पूल आसा हो बुडलेलो आतां समज हे खोणकुलाक पळयात अर्दो रस्तो खणून दवरलो आसा हो आतां हे खोणकुलाक उदक भरलें जाल्यार कोण येवपी वचपी आसात ते खंय तरी त्या खोणकुलाक पडून तांचो जीव वचूंक शकता आतां हे खोणकूल उक्तें कशें उरलें आतां हांगा पळय थंय सावधान म्हणून तुमी हे लायिल्ले आसा पट्ट्यो लायिल्ले आसा आनी त्योय बी बोडयेक लायिल्ले आसा आनी त्यो भितर पडलेल्यो आसा वाऱ्यान आतां हे जे खबर नासलेलो कोणी येता हे सायडीच्यान जाल्यार तो खंय तरी ह्या खड्ड्याक पडून ताचो जीव वचूंक शकता आतां हे सगळी निश्काळजीपणां ही सगळी PWD तशी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची आनी कॉन्ट्रॅक्टराची बी खंय तरी जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तेणी सांगपाक जाय आसलें कॉन्ट्रॅक्टराक की खड्डे आसा ते पुरयात कारण पावसाचे दीस आसा आनी हांगा लायट ना कोणी हे काळखांत पडोंक शकता सो अशें कांय हांगा दिसून येना सो जाता तितले बेगीन हे जे खड्डे आसात ते बी पुरोवपाची गरज आसा तशेंच जी माती जे खणोन जी माती घालून परत पुरयलेले आसा पायपलायन ते खंय तरी रोलर मारनासतना तशीच दवरलेल्या त्या खातीर त्यो सायडीन गाडी घेतात तेन्ना त्यो मुंगरान उरता तेय खंय तरी घट करपाची गरज आसा नात्यान आमचे जे पळय हांगसर लोकल आसात तांकां हांगसर हे जे पळय कितें केल्लें आसा तांकां हानी जावपाक जायना म्हणून हांव जे डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी ते PWDचे जे कोण JEE आसा पळय न्हू तांकां जागृत करपाक सोदता की हांगसर जे पळय कितें केल्लें आहा न्हू हांगसर हे खोणकूल येदे म्हणले मारून दवरलेले आसा येवपाक वचपाक तर हांगसर 2 गाडी क्रॉस जावपाक गेल्यो जाल्यार हांगसर वचोंक मेळना आनी रातची जर तर हांगसर येयली जाल्यार लायटी हांगसर पडना तें जालें आनी लोकांक थंय हांगसर खोणकूल आसा काय ना कितें तें खबर नासून पडपाची संभावना आसा तशेंच हांगसर पावसाक जे पास न्ही हें सगळें भरोन उदक भरोन वयता हांगसर आनी हो डेंजर स्पॉट आसा हे हांगसर जेणी हलगर्जीपणां जी पळय केल्ली आसा पळय न्हू कॉन्ट्रॅक्टरान कोणें ताका खरेंच हांगसर आपोवन हाडून ताका खरी कारवाई तेजेर जावपाक जाय असली कामी करप आनी कितें वचप आमी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक सुपरवायझर म्हणून कोण पयलीं हाडून दवरता तांकां जेन्ना आमी विचारूंक वयता पळय न्हू हे हमारा काम नाही हे म्हणटा ते हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सत्तरकर.